गोंयांत गुन्यांव वाडत आसा। जॉब दिवपाचे आमिष दाखोवन फटवणूक करपाच्या घडणुकांनी भर पडत आसा। बेकायदेशीर वेबसायटी बंद करच्यो अशी मागणी घेवन आरजीपी वुमन्स विंग पत्रकार परिशद घेवन मुखार आयली। चडशे क्रायम्स इन्क्रीज जायत आहात आणि इवन इलिगल ड्रग ट्रेड हे सगळे चालूच आहा। रेप्स, मर्डर्स आणि इवन प्रॉस्टिट्यूशन एकदम वाढत आसा। आमची गोवा एक इंटरनॅशनल टुरिस्ट डेस्टिनेशन, सो हे बंद जातले जाल्यार ताणें पयलीं हें काडून अप्रूव्ड करपाक जाय ही इलिगॅलिटीज। मागीर जायते पाटी दवरता असले इलिगॅलिटीज जावं स्पाज बी आनी ते मागीर लोकल ऑथॉरिटीज अशें म्हणटा की आमी ते बंद केले, ते स्पा इलिगल वेबसायट चलताल्यो, इलिगल प्रॉस्टिट्यूशन चलताले त्यो शटडावन केल्या। क्लब्स जावं डान्स क्लब्स वो पार्लर्स, मसाज पार्लर्स ते बंद केल्या, पूण ते 2 महिने ते 3 महिने बंद दिसता। आनी एक पाट पळत असो पळयल्यार त्यो आनी परतून ते ट्रेड स्टार्ट जाता। सो हांवें मागीर लोकल बॉडी जावं पंचायत बॉडी ते सांगता की आमी ते बंद केला, पूण ते आयकना। ते म्हणटा एक एक फावटी लायसन्स पास ऑन जाता। आमी केला की हे एस्कॉर्ट सर्विसेस एंड वेबसाइट्स जो इलिगल आसा ते बॅन करच्यो म्हणटा। हेर राज्यांतलेच आनी बाकीचे म्हणजे देशांतले आसा बाकीचे देश थंयच्या बायलांक सुद्दां हांगा हाडून ते हे वेवसाय चलयता। ते आमकां म्हणजे तांकां बायलांक फसयता की गोंयांत जॉब्स दितले आनी वर्क फ्रॉम होम अशें हे काडून तांकां फसयता आनी तांकां हांगा हाडटात आनी ह्या जाळ्यान तांकां फसयतात। ते मागीर हांगारूच उरता, तांकां मागीर धमकी दिता आनी तांकां परतून घरा कडेन वचपाकूय मेळना। अशे खुबशे केसीस जाल्ले आसात। पुलिसांनी सुद्दां तांकां थोड्यांक तितूंतल्यान भायर काडलेले आसा आनी भायर काडलेले आसा तितूंतल्यान अल्पवयीन भुरगीं बायलां बी आसता पळय त्योय शामील मेळिल्ल्यो आसल्यो तांकां। सो आमचो हांव म्हणपाक सोदता की आमची बायलां अशी हें न्ही, कित्याक सांग ते आमचेर बायलांचेर खूब मनस्थिती हें जाता आमची सामकी। ते आमकां गोंयच्या बायलांक दुसरे नदरेंतल्यान हें दिश्टी पडटा। सो हांव इतलें मागता की हे एस्कॉर्ट सर्वीस बीन ते आसा पळय ते बंद जावचें आनी तेजेर गव्हर्मेंटान एक्शन घेवची। तशें आमच्या आमदारान गिरीश परकारान सांगलेलें आसा की तांकांय लडकी चाहिए क्या अशें विचारलेलें आसा। सो हे तर आमदाराक विचारता तर बाकीचे आमी आसा तांकांय विचारपाक शकता आनी अशें जावपाक जायना, कित्याक हे बायलांचे आमच्या बायलांचेर येता। हे गोंयची बायलां अवेलेबल आसता अशें दाखयता आनी हेजेर आमचो गोवा ट्युरिजम मिनिस्टर आसा तेजेर तो कांयच हें करिना। फुडारपण घेता तेन्ना जबाबदारी घेवपाक जाय, बंद करपाच्यो, कितें चल्ला वायट चल्ला जाल्यार तेजी आडोवपाक जाय, पूण तो कांयच ना, तो निमीत दिवन ओगी बसता। गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू।